ताळयो तुम्हाकडे परत हांव विनंती करता की आमच्या गांवचे प्रथम नागरिक सरपंच कमलाप्रसाद यादव हांचे स्वागत करचे। त्याचबरोबर आमचे डेप्युटी सरपंच ऐश्वर्याचे स्वागत। गोय राज्याचे पंचायत इंडस्ट्री मिनिस्टर प्रोटोकॉल मिनिस्टर गोविंद सर आमच्या मध्ये असा एक मोठ्या ताळ्यांनी त्याचे आम्ही स्वागत करूया। मोठ्या ताळे जाऊन ऐश्वर्या मॅडम आमच्या मध्ये येईल असा विनंती करता। त्याचबरोबर जॉईनाकडे परत लवरीनाकडेच मागता की त्यांनी मॅडम अनिता कमला तेणे हेल्प केलो सगळ्यांनी म्हाका परमिशना बेगीनूच दिली आनी वायज आमी कलबट परत तेचे आमी फाउंडेशन स्टोन घालपाचे। आज खूप खुशी भोगता की जिल्हा पंचायत अंडर आयन आयज 3 इनॉग्रेशन्स केलेले आसात। एक म्हटल्यार एक कलवट आसलेलो आमचो चिकाली माटवे दाबोली हांगा, दुसरो म्हटल्यार आमचे चिकाली आसुय डोंगरी हांगा ओपन स्पेस आमी डेव्हलपमेंट करपाक घेतलेली आसा। आणि आयज तुम्ही पळयलें हांगा जुवारी नगर लमाणी नगर हांगा एक व्हडली ओपन स्पेस अशी आमी डेव्हलप केलेली आसा। एक पडीक जमीन कशी आशिल्ली आणि कांयच म्हटल्यार फातर भितर सगळे अशें आशिल्ले जेन्ना आमी एंट्री केलं तेन्ना, पण आयज एक सुंदर तरेचे एक ओपन स्पेस जालेलो आसा जेणे करून ह्या जुवारी नगरांतले ह्या लमाणी नगरांतले ल्हान माणकुली भुरगीं आसात, आमची बायलां आसात, आमचे जाणटे आसात, ते एक सांजचे वेळार एक थोडे पासे मारू शकता, एक मेकळो श्वास घेऊ शकता। लोकां खातीर कितें तरी केल्याचे एक म्हाका समाधान आयज मेळ्ळेलें आसा। जिल्हा पंचायती अंडर हांवें 100% फंड्स यूज केलेलो आसा। लगभग 3.5 करोडाचे जवळ ह्या 4 वर्षांत आमचे झालेले आसा। कित्याक जिल्हा पंचायत निवडून आयले तेन्ना पयलींची 1-2 वर्सां कोविड काळ आशिल्लो, तेका लागून चड आमकां डेव्हलपमेंट फंडय मेळून आनी काय करपाकय मेळूंक ना। पण जशें आमकां डेव्हलपमेंट फंड मेळत गेले तशें तशें आमी जाता तितलो सगळो 100% पुराय आमी दिवपाचो प्रयत्न केले आसा। कित्याक हो लोकांचो फंड आणि लोकां खातीर फॉर द पीपल वी यूज दीस फॉर द लोकां खातीर, लोकांचो फंड लोकांसाठी यूज केलेलो आसा। सो ह्याच पद्दतीन काम करपाची एक सवय आसा। कित्याक पोस्ट जायते असतात पण त्या पोस्टाक तू कसो प्रयत्न करता, तू कसो इम्पॉर्टन्स दिता हे त्या मनशाचेर आसता। सो जिल्हा पंचायत जेन्ना हांव निवडून आयला अनापूत निवडून आयला, हांव लोकांपर्यंत पावंक ना, पण जाता तितलो हांवें प्रत्येक वॉर्डांनी प्रत्येक मनशा पर्यंत वचपाचो प्रयत्न केलेलो आसा। हांव स्वताहून गेलेलो आसा त्या लोकां फुडें आणि म्हाका जेन्ना हांव वयता तेन्ना जो लोकांचो मोग मेळटा, जे लोकांचे प्रेम मेळटा ते खूप बरें दिसता। म्हाका आनी काय नाका, पण जेन्ना हांवें काम केल्याची म्हाका एक थाप मेळटा तेन्ना खूप खोशी भेटता। आणि आयजय खूप बरी एक ओपन स्पेस डेव्हलप जालेली आसा ह्या एरियात। कित्याक लोक खुबशे गरीब लोक आसा त्या एरियान आणि जे आपले मेकळे अशे तांकां गॅलरी ना, तांकां सेपरेट अशें गार्डन ना, ह्या वेळार ते असल्या ओपन स्पेसीन येवन आपलो टायम घालवू शकता। सो जिल्हा पंचायती अंडर हांवें एक बरें काम केलेलें आसा म्हणून आयज म्हाका समाधान मेळ्ळेलें आसा। आणि अशेंच हांव काम करीत रावतालें आणि मुखारय पोस्ट असो नासो हांव म्हजें काम करीत रावतालें, कित्याक लोकां खातीर काम करपाचें हेच म्हजें एक ध्येय आसा। अनुषा ने आपकी तरफ से मुझे एक प्रपोजल दे दिया कि यहाँ पे ऐसा हमारा ओपन स्पेस है जहाँ पे हमारे यहाँ पे बहुत बच्चे। धन्यवाद संतोष। संतोष ने शब्दों से स्वागत किया है। मैं अभी रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपना हमारे मान्यवर का स्वागत जो है वो फूलों से किया जाए। और किसी के मार्गदर्शन के नीचे हुआ है तो वो है हमारे गोविंद सर, उनके सहयोग से ये सब काम हुआ है। बहुत अच्छा याद है हम लोग यहाँ क्यों इकट्ठा हुए हैं। यहाँ ये जो एरिया है जिसका ब्यूटिफिकेशन हुआ है, मरम सर से कि उसका रीडिंग खुल गई, जोरदार तालियां। ये ब्यूटिफिकेशन का काम बॅस्ट काम असं लागले आता, सुरुवात बरी झाली आता। मोठ्या ताळी लावली।
हे खूप महत्वाचे आणि एक बाब गौरीशान सांगला तशें आणि हांवूय पळयत आसा तशें जिल्हा म्हज्या अंडर आसा नॉर्थाचे आसा सावथाचे आसा होल गोवा पूण म्हाका दिसता आमचे सांकवाडे जे काम जालां तें खूंय जावना म्हणजे एकान एक पयसो आमी खर्च केला कामा खातीर आणि म्हाका दिसता रिकॉर्ड आसतलें की आमी इतलीं कामां केला म्हूण फर्स्ट टायम जाला लास्ट इलेक्शन जेन्ना जाल्लें हांव मुद्दम याद करता जिल्हा इलेक्शन जावना अनओपोज्ड येयले ते बिनविरोध सो तेन्ना बिनविरोध जाता तेन्ना तुका कामूय करपाक मेळना लोकां मदें वचपाकूय मेळना मागीर लोकांक मागीर विचारपाकूय मेळटा हें सांगिल्लें करता आतां करूना पूण हिंगा तसलें जावना कित्याक अनओपोज्ड आयले तरी आसतना मॅक्सिमम कामां जाल्ले आसा आज देखून आमी 3 कामां करता एक कलवटाचे जाले एक ओपन स्पेस आहा आनी दुसरी एक ओपन स्पेस आहा ब्युटिफिकेशन आता 3 वस्तू आज जाता फुटसाल ग्राउंड हांगा जाल्ले आसा जे केन्ना फुटसाल ग्राउंड खंयच्या जिल्ल्यान बांदूकूच ना आतां बांदपाक शिकला सो आतां सेकंड आमी ते फाउंडेशन स्टोन घालतले आनी म्हाका दिसता हे भाशेन इक्विपमेंट तरी तरेतरेची दिल्ली आसा हे कितें दाखयता की फॉर द फर्स्ट टायम हो सरकार आहा तेन्ना त्या सरकारा खाला जिल्ल्यानूय बरें सुंदर काम आख्खे गोंयान केल्लें आसा वॉर्डांनी केल्लें आसा जेन्ना पंचायत एक बरें काम करता आनी जिल्लाय बरें काम करता ओवरऑल आमकां काम करपाक आनी एक संदी मेळटा लोकांची कितें कामां आहा ती म्हणजे बरे भाशेन करून दिवपाक आतां हांव हिंगा भितर सरतानाच हांवें पळयलां हें कलवट आमचें बरें सुंदर जातलें आतां निहाला म्हाजे ओएसटी जे आसा निहाल तेणी ताका हांव सांगतालो दुसरे कडेन खंयच तरी सेवींग आमची आतां कामां स्टार्ट जातली हो रस्तो मातशें सारको करूंक एटलीस्ट हिंग भितर सरता थिंगा अशें उंच आसा तें आनी मागीर मेन रोड मेळटा इट कॅन बी डेंजरस फक्त हें आमी मातशें रोखडें सारकें करून दितले हें काम जालें बरोबर निहाल हें काम जालें बरोबर हेंय काम जावपा जाय सो दॅट पीपल डोंट फेस द डेंजर ऑफ सडनली क्लायमींग फास्ट आनी मागीर रस्त्यार येवन एक्सिडेंट जावपाक सो ताका लागून तेंय आमी करून दितले आनी हे भाशेन प्रत्येक कडेन जी कामां आसा आमी करीत आसा स्पीड आमी दवरलेली आसा काम करपाची आतां फाल्यां सुद्दां तेजें एक जिल्ल्याचें काम आसा तेचे बरोबर आमचें एक वॉटर सप्लाय लायन उदक येना म्हूण एक नवीन व्हडली वॉटर सप्लाय लायन उमाया कॉलनी इतले वर्सां ते ट्राय करताले जायना आसली तेय आमचें काम जाता हे भाशेन एक काम ऑलमोस्ट एवरी वीक 2 तरी कामां आमची आसतात उद्घाटनां सो हे भाशेन आमी काम गेले म्हाका दिसता 3.5 वर्सां आमी करीत येयल्ले आसा आनी हिंगा तरी म्हाका दिसता हांव जायते दिसांनी पावलो माटवे पूण खूब खुशी जाता की हांगा हें काम आमकां करपाक संद मेळ्ळी म्हूण हेच भाशेन हिंगा ओपन स्पेसीसूय हांवें इनॉग्रेट केल्ले आसा हिंगा मातशे मुखार थिंगा भितर मागीर 2 ओपन स्पेसीस इनॉग्रेट केल्ले आसा हें दाखयता की प्रत्येक आमचे लोक जे आसा म्हणजे बरे मेळून काम करता आनी सांकवाल पंचायत म्हळ्यार आमकां चिखलेय लागता आनी सांकवाडेय लागता सो ऑटोमॅटीक तो संपर्क लोकां कडेन उरता आनी कामांय ते दृश्टीन जाता ताका लागून हांव हिंगा तुमी सगळे जाण पावस देखून ना चोयता पावस पडना व्हरो पूण पावस येत दिसता इतले व्हडले संख्येन तुमी सगळे जाण येयले सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं आनी इतलें सांगपाक सोदतां की हे भाशेन ही कामां जायत रावतली आमचो सरपंचूय आतां पावलो आतां कमला प्रसाद यादव मातशें लेट पावलो पूण येयलो सो हें दाखयता सगळ्यांचें कमिटमेंट की तो हे भाशेन आमी ही कामां सगळीं करपाक सोदता दुसरें तुमचे चिखले पंचायतीचे मुद्दम सांगता आमचे आख्खे गोंयान लिफ्ट आसलेले पयली पंचायत आमची आमी हिंगा बांदलेली खंय चिखले परिकार आसतना इतल्या वर्सांनी आतां आमी परत रेनोवेशन एंड इम्प्रुवमेंट करता म्हणजे आहा तेज्यावन आनी सुंदरता हाडटा आनीकूय कितें कितें ताका आमी म्हणजे फॅसिलिटीज लोकांक मेळपा जाय सवलत्यो थिंगा आमी हाडटा हॉल आहा तेज्यावन आनी बरें जातलें लोकांक सगळ्यांक खबर आहा हॉल आहा तें कितलें यूज जाता तें तेज्यावन आनी बरें करता आमी 3.5 कोटी आनी मोडटा त्याच बिल्डिंगेचेर ओके आनी ते आमचो आर्किटेक्ट थंयसान येवन आमी फायनलायज करून काम स्टार्ट करपाचें आसा तेच भाशेन बोगमाळे दुसरी म्हणजे म्हज्या अंडर ओन्ली 2 पंचायत आहा
एक म्हणल्यार हिंगा हुंय बोगमाडे थिंगाय तुम्ही बिल्डींग पळयला जाल्यार ते ऑलरेडी 3rd फ्लोर पावले. म्हणजे एक व्हडली बिल्डींग बांदला तेणी. म्हणजे इतली सुंदर बिल्डींग आनी ल्हानशे पंचायतीन हें दाखोवन दिता उदरगत म्हणल्यार कितें ते. हे भाशेन हांव जायती एग्जाम्पल दिवपाक शकता, पूण आतां आनी 2 कडेन वचपा जाय ताका लागून. आनी रिटेनिंग वॉल म्हाका मुद्दम सांगपा जाय. सगळे भिताले, फादर भितालो बोगमाडेचो. तो म्हणटा हो वॉल तरी जायना, आपूण हिंगा रावना, पावसान आपूण सोडून वयता. कित्याक एवरी टायम रॉक्स पडटाले, व्हडले व्हडले दगड ते येवन सकयल पडटाले. हांवें फादराक सांगलें वचपाक गरज पडपाना, 100% हांव तुका रिटेनिंग वॉल बांदून दिता. रिटेनिंग वॉल म्हळ्यार तो बेश्टो वॉल न्हू, तेका ते नेटिंग आसता, भितर ते वारांव घालपाचें आसता, कॉन्क्रिटींग आसता. आनी मोर देन 6 करोरांचें काम करून आज थिंगा गेल्यार तें बरें सुंदरूय दिसता आनी फादराकूय ती थिंगा रावपा बंद करपाक पडना. हेंय काम आमी मुद्दम इगर्जेक करून दिल्लें आसा आमचे बोगमाडे. मुद्दम सांगता तुमकां हांव. आनी हे भाशेन उगडास काडटलो जाल्यार जायतीं कामां आसा, पूण हांवें एक हिंगा रेलेवंट आहा तें सांगलें. म्हाका चड खुशी तुमचे मदें आज हाजीर आसा म्हूण. काम करपाक आमी सदांच आसतले, पूण आमकां मातशें विसरो नाका. आतांच न्हू, टायम आहा, खूब टायम आहा. आतां कोणाक विसरपा जायना जाल्यार अनिता तोरात तुमचे आतां ZP चेअरपर्सन आसा सावथाचे. फाल्यां घडये पार्टी डिसायड करतली, चड करून तेंच आसतलें. म्हणजे म्हाजें मत तरी तेजे वदान आसा, पूण अल्टिमेटली पार्टी डिसायड करता. पूण अनिताच आसतलें. सो तुमी सगळ्यांनी तेन्ना मातशें तेका विसरो नाका. इतली कामां जालां ती, हायेस्ट कामां जालां ती. हय. सो ते तेका तेन्ना विसरपा जायना, परतून तेका आमी हाडपा जाय. हें सांगून हांव सगळ्यांक हाजीर आशिल्ल्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा.